Bapace, ani putace, ani pavitru atmece nabi. Amen. Carmel preren, disportia nialak, tumka sumes tank, hau, bapdeep fernand, serv carmeli tanjanavi, mogasayu karmakta, az sade kadaso, ekunisavo aitar. Aici nialak purat zaunu, aici vanjala chavasapami aikovia, matevaso vanjala, sodavo adyai, Oli Bavis Tauno Tetis, Matthew 14, verses 22-33. Uprant, Jezun Shisank Donir Sadashe, Ani Apna Fude Pol Todi Vasashe Takidun, Lokak Dadnesotle. Lokak Dadnesatets, To Eklutsu Magne Kurungmun Dongragelo. Kalok Portana, Tain To Eklutsaslo. Hene, Don thirty town sumar pois powerly. Puno Vare virod valtalensalian Laranti voir sakla zaunk lagli. Fantiachi teen vara utter lilinsatit. Jesu Utkacher solon tanchesar shailo. Utkacher to solon yetalo tem polion te itle gabarli ki te melne munontani bian bob marli. Pun tetsgadie Jesu tanchelagi ulon munalo. Dei rikia, haunto, bienakat. Titler Pedro zaptiun manalo, sumia, tun suto zaler, makavut kawailan tujesurshi yung formai. Ye, manalo jizutaka. Tuol Pedro doni wailo devon jizusurshi vosong utkacher solong klaglo. Punware, joran waltale, tempoleon to bielo, anibudong klaglo. Titlere, sumia makabachauker munon tane bob marli. Tăcșen, jizun, haddiun, taka dorlo, animulei, unia bavartacha, kiteak tundu bauloi, uprante dog donir sartuts, vare raule, tovol donir astlele, jizu cha payang podon munale, nizaki deva so puttu. Deva ce vutar hei, vakni tuka krista. Krista te mogal baunani bainino. Vada voli so, ani utsah so, excitement so, avibaj ang muniyat risk geunche. Risk geunche. Amche jivitandu, ami zaitte putin risk getaun. Samasya fudkoruku, ami mukha sartam. Dacă le-am căzut zonce, căzut zonce ne zahe că e riski. Mucar, goza unso, ya bail zonce, căsăli vecti mânonu, sumzum titlă sălis năi. Kone kite mânkala năstana, sagla jivit thache sanghi sartha mânonu, baste unce titlă sălis năi. Bău kishtan ce, de kuna ai chalisani, एक वर्ष दो वर्ष तीन वर्ष दा वर्ष संगत आजी ओनु मागीर खजाराची बस दिऊ को थोडी पुढे सरतात आणि थोडी तितली वर्षांची येलेरी खजाराची बस दिऊ को आणि की पाठी सरतात की त्या रिस्की कष्टांचे कॉम्पिटिशन आते देऊचे अकंचे एक कॉन्टेस्ट आते देऊचे तंतु भाग घेऊचे रिस्की की त्या तुंद तो जईते ओंजा टाइम ओनली गॅरंटी तू पणा Iacă văd arău nimănă zahin zălăr. Ata dhauncea reșandă. Aun jik anantăr zălăr. Iacă văd arău. Dusrele disre stăna ilăr. Pune aun nimănă zălăr zălăr. Aiu. Căsuli nali zahin. Dekun dava năsă arău în cență bără. Compitkăr năsă arău în cență bără. Unor zahin tine cinta. Competition antă. Jik ajetăr zălăr. Tu e dându vantă o ghețăță. Ani want to give unchamula tu risk give unche risk ghe nastana tuka jikong zaina participate kar nastana tuka win jaung zaina te talent cha vaparint da talent melile vyaktinu paanch talent melile vyaktinu ani ek talent melile vyaktinu kite kare da talent melile anu vyapar vai vat kelo ani da jodli paanch talent melile anu tane vai vat kelo Ani pans zodli, puni ek mele leanu urnu purundu arle. Ata, da talenta mele leanu, ani pans talenta mele leanu.
दोगाईने रिस्क घेतली ते दादाला थांब वगडायते तो पांच ताले थांब वगडायतो बिझनेस आम चलून येईली तर झाल्या पण त्यांनी रिस्क घेतली परिणाम धा गल्ल्याच्या दोडे तांकां मेळ्ळे जैते होऊन झाले पूण हो मनीस एक तालेंत मेळिल्लो मनीस दियेता आनी पूर्ण दवरता हांवें वगडावचें नाका वगडावचें नाका पूण निजायकी वगडावचें नाका म्हणून प्लॅन केल्ले म्हूण शाणूच आसले सगळे वगडायले ताचे लागीं आसले एक ना न्ही खान्न गेले म्हूण तो वपाळी भाऊ आनी भयणी न्हू मातयेंत पूर्ण दवरचो शबीत उरता म्हूण चिंता रिस्क घेनातलो निजायकी शबीत संतोशान उरता म्हूण चिंता आमी साहित्य पडटाची चिंता पूण रिस्क घेतिल्ल्या शिवाय प्रगती ना आयच्या वांजेळांत पळया अपोस्तलां पैकी दोन पंगड करियेत एका कुशीक पेद्रू आसा आनी एका कुशीक हेर शिस हेर अपोस्तल आसा जेजू त्या रातच्या परा त्या फांत्याच्या परा फांत्याची तीन वरां जाल्ली जावयेत उदकाचेर सरोवन आयिल्ले पळयल्ल्या ह्या सर्व शिसांनी मेल्ले म्हूण भो मारले पूण जेजू म्हणालो हांव सुतो आनी तितले आतां पेद्रू म्हणटा जर तूं सोमया म्हाका ह्या उदकाचेर तुजे बरी सुसोलो म्हाकाय फरमाय पेद्रू उदकाचेर सोल्लो पूण आमकां जे कितें आज आमी हें गणीत आयकलें त्या गणिता विशयांत आमी निहाळटना आमकां सडावत उडास आसचें पेद्रू उदकांत बुडचें मात्र आनी बूड उरलो अर्दो पेद्रू बूड उरलो सोमयाक भोब मारचो आनी सोमयान तसो हात धरचे तें पेद्रू मात्र आमच्या उडासांत आसचें पूण पेद्रू उदकांत बुडच्या पयलें उदकाचेर सोलुल्लो पेद्रू उदकाचेर सोलोवंक लागलो हेर शीस दोनीचेर घट्ट बसुल्ले तांकां उदकाचेर सोलसोन भोग जावंक ना पेद्रूक जालो पेद्रू रिस्क घेतली परिणाम जावन तो उदकाचेरूय सोलोवंक सोकलो उण ह्या भावार्थ ज्या कित्याक तूं भावलो म्हणून पेद्रूक जेजू सांगताना असो अर्थ न्हय उरल्या शिसांक पेद्रू ज्या की सड भावार्थ आसुल्लो म्हणून आम्ही जैत्य म्हणजे ह्या कन्क्लुजनाक येवयेत पेद्रूक भावार्थ नासुल्लो उरल्या ना उरल्या शिसांक भावार्थ आसुल्लो की ना म्हणून थंय प्रूव करूंकच अवकाश ना आमी जायत ते पोटे आमच्या जिवितांत रिस्क घेनासतना आमी भावार्थी म्हणून ह्या शिसां बरे सांगून आमकां सापोवंक पुरो पूण जर आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमचो भावार्थ कितलो आसा म्हणून आमी जाणा जायचे तर आमी रिस्क घेयचे आमच्या भावार्थांत कितें आटापूण आसा ते आमी जियेले तेन्ना मात्र आमचो भावार्थ कितलो आसा म्हण आमकां समजूंक साध्य देखून भावार्थ म्हळ्यार एक पळोवची एक शाती म्हणून सांगयात एबिलिटी टू सी आमकां सैमीक दोळे आसात आनी हे दोळ्यां वरवीं आमी पळोवंक शकता पूण राती उजवाड ना तर जाल्यार आमी पळोवंक शकना पळोवंक सकाळांतले तेन्ना आमचें जिवीत कितल्या कश्टांचें जाता कांयच करूंक सकाळ एक मेट मुखार दवरतना भंय दिसता कांय आदरून पडटा कोण ना विसरून पडटा कोण ना आनी कितें जाता कोण ना आनी कितें जाता कोण ना म्हण आमकां भंय दिसता पूण दोळे सैमीक दोळे आमकां धैर्य दिता आनी भावार्थ ताच्या की वर्त्या मापान आमच्या जिवितांत फुडें वचूंक धैर्य दिता भावार्थ म्हळ्यार संवसारी संतींच्या की सैमीक दोळ्यांनी पळोवंक सकचे संवसारी संतींच्या की चड पयस सर्गींच्या दोळ्यांनी पळोवचे हे जावन आसा ही जावन आसा भावार्थाची विशेषता पण हे संवसारी संगती अडचण्यो पंतापणां आमकां जायते फटे दुस्पटायतात आतांची बरी गत आमकां ह्या कोरोना व्हायरसा वरवीं आमची जायती योजना कोसळ्यांत आमची पंतापणां सडल्यांत आमची कामां गेल्यांत आमकां समस्या आसात पूण ह्या समस्यांक आमी फुड करूंक सकता की ना
आमकां मिसा वचूंक सलीस जावंक ना. आमकां जायत तेणे कितें आमचो भावार्थ अभ्यास करूंक जावना म्हूण आमी चिंतूंक पुरो आमी भावार्थान उणी जाल्या. पूण निजाकी आमकां भावार्थ आसा तर जाल्यार ह्या कश्टांच्या समस्यार आमचो भावार्थ सहज जायचे शिवाय उणो जावचो न्हय, बिलकूल उणो जावचो न्हय. पांतवणां आनी कश्ट समस्या आमकां भावार्थांत घट करता शिवाय लुकसाण हाडिना. भावार्थ ना जाल्यार तो घट जावचो कसो? भावार्थ आसा तर जाल्यार थोडो फुडें आसा तर जाल्यार त्या भावार्थान पाडता शिवाय त्या भावार्थान आमी पडा ना. पेत्रू उदकाचे सर लेवली केन्ना आमी जेजूचेर फाती येवन आमकांच्या चॅलेंजांक आमकांच्या समस्यांक पंतावणांक फुड करता हांव तेन्ना मात्र चॅलेंजांचेर जैत व्हरूंक शकता. पूण जर आमी भियान जेजूतावण आमचो फोकस शिफ्ट करता लारांचेर शिफ्ट करता आमची मोत जेजूतावण ह्या संवसारीक समस्यांचेर आमी घालता तेन्ना आमी बुडता. जेन्ना म्हण सर पेद्रू जेजूक पळोवंक लागलो सोलोवंक लागलो उदकाचेर, पूण केन्ना त्या वाऱ्याचेर चड आनी चड वाऱ्यान बळान वळतले आनी लारां पळयले तर पेद्रू बुडोवंक लागलो. भाऊ आनी भयणी इंग्लिशान एक सांगणी आसा, डू नॉट टेल गॉड हाऊ बीग इज युअर प्रॉब्लेम, रादर टेल युअर प्रॉब्लेम हाऊ बीग इज युअर गॉड. तुझ्या देवा लागी तुझो केदो व्हडलो समस्या म्हूण सांग नाका, बदलेक तुझ्या समस्या लागी सांग तुझो देव केदो व्हडलो म्हणून, तुझो देव केदो व्हडलो म्हणून तुझ्या समस्या लागी सांग. आमी हर एक घडये आमचेच लागी आमी सांगूंक फावो आमचो देव कितलो व्हड, सगळ्या सृश्टेचो रचणार आमचो देव कितलो मोगाळ. आमचे कसो तो मनीस जावन आपणाक कुरसार मरोवंक दिल्लो देव. जर इतलो पदवेदार आनी इतलो मोगाळ देव आमचे पक्षान आसा, आमकां कितें दुस्पटावंक शकता? भलायकी, बिजनेसांत अडखळी, कुटुंबांत समस्या, काम नासतनाचे हे खंयचेच आमकां दुस्पटावंक सोकोंक नसो. जेजूक आनीकय बळान चिटकून रावंक आनी सांगूंक सोम्या तुझ्या नांवान हांव ह्या दर्याचेर चलतां, तुज्या नांवान ह्या समस्यांक हांव धैर्यान फुड करतां. भिवचो ना म्हूण सांगून आमी ह्या समस्यांक पाटकर जावचें न्हय, भिवकुर जावचें न्हय, निराशे जावचें न्हय, आनी कितें करचें न्हय, बगार धैर्यान फुड करचें. हें जावन आसा आपूण आयचो वांजे म्हण आमा हर एकल्याक दिता. तर भावणांनी भयणी न्हू आमचे समस्या सगळे सारक्या रितीन पळोवया. हर एक संगतीक एक अंत आसा. आमी कोणूच ह्या संवसारांत परमनंट न्हय. आमच्या जिवीताचो शेवट देवांतय आसा आनी कसलोच समस्या शाश्वत न्हय. हर एक समस्या एक न्हय एक दीस आखे जातलो. देव मात्र शाश्वत आनी त्या देवातय आमी जियेत, त्या देवातय आमी आसा, त्या देवातय आमी भोवता. हो आमचो देव. थोडो वेळ आमच्या दोळे गांधी आमच्या जिणेंतले सर्व समस्या सर्व अडचण्यो सर्व चॅलेंज पंत आव्हानां सोनिया लागी सांग्या. तें धैर्यान फुड करूंक आमी आशेता म्हूण ताच्या लागी सांग्या. न्हय आमच्या बळाचेर उंदोवन बगार सोमेच्या काकूळ तेचेर ताच्या बऱ्यापणाचेर उंदोवन आमी हें फुड करया. सोमिया जेसो आमी तुका अर्ग दिता. जायत्या समस्यांतली तुवें आमकां राखल्याय जैत येवन केल्याय. प्रत्येक जावन आतांच्या काळार आमी विविध समस्यांक वळख जाल्या, विविध समस्या जावन आमी खंगाल जाल्या, विविध समस्यांनी सलवल्ले आमचे भोवतेन जायत्य आसात. जीवगताचे चिंता मोदींत वारोवन हर एका दिसा जीवगताचे समस्या आनी तशेंच जीवगताच्यो खोबरो आमकां हर एका दिसा आयकूंक मेळटात. सुमिया जिवीताचे समस्ये धैर्यान फुड करूंक आमकां शिकय. तूं आमच्या संगे आसाय म्हणून आमकां आमच्या मोतींत धड कर. पेद्रू
उदकाचेर सरले बरी आमकांय आमच्या जिविताच्या समस्यांक धैरान फुड करूंक शिकय. आमेन. पेद्रूचें धैर आनी तशेंच ताचें खालतेपण आमकां दिसूया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक: तुजी काकूळ आमकां दाखय सोम्या, आनी दयेन आमची सडवण कर. तुजी काकूळ आमकां दाखय सोम्या, आनी दयेन आमची सडवण कर. सर्वेस पोर कितें सांगता तें हांव आयकतलो. तो आपल्या भक्तांक समाधानाचें उतर सांगता. ताची बेंबिरांत आसलेल्यांक ताची कुमोक लागीं आसा, अशें ताची महिमा आमच्या गांवांत वसतली. तुजी काकूळ आमकां दाखय सोम्या, आनी दयेन आमची सडवण कर. मोग आनी विश्वासीपण एकामेका भेटतात, नीत आनी शांती एकामेका आरावन धरतात. विश्वासीपण भुमींतलें उपजतलें, नितीवंतपण सरगार तावन नदर घालतलें. तुजी काकूळ आमकां दाखय सोम्या, आनी दयेन आमची सडवण कर. खंडीत जावन सर्वेस पोर आमकां समृद्धी पाठयतलो, आनी आमची भूंय आपले फळ दितली. नितीवंतपण ताचे फुडल्यान वेतलें, आनी अशें वचून ताची वाट तयार करतलें. तुजी काकूळ आमकां दाखय सोम्या, आनी दयेन आमची सडवण कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्म, तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भणिनो, तुमकां सुमेस्तांक आमी एका पुरबायेचो दीस मागतांव. आनी आयसो नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब दीप फेर्नांद हांकां आयच्या दिसाचे आमी सुभाशय पटोवन तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटांव. प्रतीक जावन फादर पीटर कॅरल कर्मिलेत, सिनिका फॅतिमा वाज, जॉयलिन डिसोजा मीरा रोड मुंबय तावन, केविन फर्नांडीस बेंगलोर तावन, क्वीन फ्लेनरी युएस तावन, मेविस रोड्रिगस बेंदूर मंगलोर तावन, रीटा मेंडोन्सा मीरा रोड मुंबय तावन, वॉयलेट सिरावो वाकोला मुंबय तावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. संगतच आज देवदीन वॉल्टर सेरफिसियो मॅक्सिमो डेसा मुंबय तावन, आनी देवदीन जुलियट डिसोजा वाकोला मुंबय तावन हांचो जल्म सोडास आमी काडटांव. ती अंतरल्यांत सर्वेस्पर देव तांकां सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. संगतच देवदीन फादर एंटनी डिसिल्वा कर्मिलेत, मार्था सिक्वेरा बेंदूर मंगलोर तावन, स्टॅनली पिंटो चेंबूर मुंबय तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागतां. हांव फादर स्टीव्हन पिरेरा कर्मिलेत याजक. पहिल्या परत मेळया मोगासून.